जेरेमियास सर्वेस्पोर बाबिलोनियेचेर झूज मांडटा. 51 सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, बाबिलोनिये आड आनी काल्देकारां आड एक नास करपी वारो सुट्टलो. हांव बाबिलोनियेंत वारो दिवप्यांक धाडटलो आनी ते तिका आजडून तिचो देश ओसाड कोत्तले आनी तिच्या नश्टाच्या दिसा ते तिका सोभोवती वेदो घालतले. खंयच्याच धनुश्याक आपलो धनु भागावंक दिव नाकात. धाल घालून बोडाय दाखोवंकूच दिव नाकात. तिच्या तरणाट्यांक सोडूं नाकात. तिची आख्खी फौज नाटाक करात. मात तितल्यांकूय काल्देकारांच्या देसांत पडूं दी. तोरवारीन आसपास तोपलोल्यांक बाबिलोनेच्या रस्त्यांचेर पडूं दी. जरी इस्रायलाच्या पवित्र देवाचेर केल्ल्या अपराधांनी तांचो देश भरलोलो, तरी इस्रायलाक आनी जुडाक तांच्या देवान सरसोक्तिवंत सर्वेस्परान सोडूंक नात. बाबिलोनियांतले पळून वचात. तुमी सगळीं आपापलो जीव राखात. तो तिका तिच्या कोत्तुबांचो मुशारो दिवंक वेता, पूण तिच्या गुन्यांवाक लागून तिका पडटा ते खास्तींत तुमचोय नाश जावंक दिव नाकात. सर्वेस्पराच्या हातांत बाबिलोनिया एका भांगाराचें पात्र आसलें. तिणें आख्ख्या संवसाराक पिवंक दिवन बेबदो केलो. राष्ट्रां तिचो दाकांचो सोरो पियेली आनी पिशीं जावंक लागलीं. बाबिलोनिया अवचीत शेवटोन पडली आनी तिचे कुडक्यान कुडके जाले. तिचे पासत रुडोन करात. तिचे घाये पेकोवंक मोलोम हाडूंक वचात. तिका घडयेक घुण पडत. आमी बाबिलोनियेक बरी करूंक उपाय घेतले, पूण ती बरी जावंकूच ना. तिका सोडून दियात आतां. चलात, सगळीं आमी आपापल्या देसांत वचूया. हय, तिचें शिक्केचें फर्मोण मोल्बा पर्यंत पावता, कुपां पर्यंत वयर चडटा. सर्वेस्परान आमचें प्रमाणीकपण उक्तें करून दाखयलें. चलात, सर्वेस्परान आमच्या देवान कितें केलां तें सियोनाक परगटुया. तुमचे बाण पासून हाडात, बाणांनी भाटे भरून हाडात. सर्वेस्परान मेदियेकारांच्या राजांक जागयले, कित्याक बाबिलोनियेचो नाश करूंक तो येवजिता. हे भाशेन सर्वेस्पर सूद घेतलो. आपल्या मंदिराचें घट्टान केल्लें म्हूण फारीकपण घेतलो. बाबिलोनियेच्या कोटां आड बावटो उबारात. राखणदारांचो पंगड घट जावं दी. पहारेदारांक आपल्या जाग्यार दवरात. धोड्याक रावात. कित्याक जें सर्वेस्परान येवजिल्लें आनी बाबिलोनियेंत रावतल्यांक आपूण कोत्तलो म्हूण भासायल्लें तें ताणें पाळलें. भरपूर उदकां लागीं तूं रावताय. भांडारांनी गिरेस्त जाल्याय. पूण आतां तुजो शेवट पावलो. तुजें लुटीचें माप भरलें. सरसोक्तिवंत सर्वेस्परान आपल्याच नांवान असो सोपूत घेतलो. तोळांनी जाल्ले परी हांव तुका मनशांनी बोत्तलो आनी ते तुजे विरुद्ध जैताचो साद घालतले. ताणें आपले पोदवेन पृथ्वी रचल्या. आपले जानवायेन संवसार थीर केला. आपले बुदीन अंतराळ विस्तारला. ताचो ताळो गडगडटा तेन्ना मोल्बावेलीं उदकां घोण घेतात. पृथ्वेच्या शिमा थावन तो कुपांक वयर चडोशीं कोत्ता. पावस धाडच्या वेळार जंगलांनी सोडटा आनी आपल्या बांदारांतलो वारो भायर काडटा. हें पळोवन सगळीं मनशां समजिकाय मेळना जावन थोटाक जातात. दर एक शेत आपणे केल्ली मुर्ती पळोवन लजेक सांपडटा. ताणें केल्ल्यो मुर्ती लोकांक फटोवपाच्यो वस्तू.
तांचे भितर स्वासूच ना. त्यो मुर्ती म्हणल्यार पोळकेपण, हांसपाच्यो गजाली. तांकां शिक्षा दिवच्या वेळार त्यो नाच जातात. जो देव जाकोबाचें दायज तो हांचे सारको न्हय, कित्याक ताणेंच सगल्यो वस्तू केल्यात आनी इस्रायल पोरजा म्हणल्यार ताणें आपणाक विंचून काडलोलें दायज सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर ताचें नांव. सर्वेस्पराचो तुत्यो आनी वरिश्ठ पर्वत बाबिलोनिये, तूं आसली म्हजो तुत्यो, म्हजें झुजाचें हातयार. तुका धरून राष्ट्रांची हांवें पूड केली, तुका धरून राज्यांची हांवें पूड केली. तुका धरून घोड्यांची तशें घोडेस्वारांची हांवें पूड केली. तुका धरून रथांची तशें रथ चलोवप्यांची हांवें पूड केली. तुका धरून दादल्यांची तशें बायलांची हांवें पूड केली. तुका धरून जाणट्यांची तशी नेणट्यांची हांवें पूड केली. तुका धरून तोंडण्या चेड्यांची आनी चेडवांची हांवें पूड केली. तुका धरून गुंवळ्यांची आनी हिंडांची हांवें पूड केली. तुका धरून जोतकारांची आनी जोताक बांदलोल्यांची हांवें पूड केली. तुका धरून राजपालांची आनी अधिकाऱ्यांची हांवें पूड केली. जें सगळें वायट बाबिलोनियन आनी काल्देकारांनी सियोनाक केलां, ताचें फारीकपण तुमच्याच दोळ्यां मुखार हांव तांचे कडचें घेतलों. उलयता तो सर्वेस्पर. नास करतल्या पर्वता आख्या जगाचो नास करपी तूं, तर तुका खास लावूंक हांव येतां. उलयता तो सर्वेस्पर. तुका शिक्षा लावूंक हांव म्हजो हात उबारतलों. खडपां वयर थावन तुका सकला शेवटून उडयतलों. लासून कोपरल्या पर्वता सारको हांव तुका करतलों. एक पर्यान कोणशा सोदींचो फातर न्हय म्हूण एक बुन्यादीचो फातर तुजे कडसून कोणूच आनी काडचो ना, कित्याक सर्व कालाक तूं एक ओरोणें जातलोय. उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनियेचो शेवट लागीं पावता. आख्या जगांत झुजाक बावटो उबारात. राष्ट्रां मदें तुरतुरी वाजयात. बाबिलोनिये आड झूज करूंक राष्ट्रांक तयार करात. आरारात, मिन्नी आनी आश्केनाज ह्या राष्ट्रांक आपयात. तिच्या दुस्मानांक फौजेंत भितर काडून एकल्याक सेनापती नेमात. जशें तोळांचें बिरें तोडक्यान येता, तशेंच घोड्यांची स्वारी फेर मारून येवन दी. तिचे आड झूज करूंक राष्ट्रांची तयारी करात. मेडियेच्या राजांक, तांच्या सेनापतींक आनी सगळ्या तांच्या अधिकाऱ्यांक आनी तांचे सट्टे खाल आसलेल्या आख्या देशाक झुजाक आपयात. तेन्ना पृथ्वी कांपली आनी दुखीन तळमळली, कित्याक बाबिलोनिये आड सर्वेस्पराची येवजण पालोन येता. बाबिलोनियेचो देश बदलून ताचें एक लोक नासलोलें ओरोणें करचें, ती ताची येवजण. बाबिलोनियेच्या झुजाऱ्यांनी लढाय बंद केली. ते आपल्या किल्ल्यांनी हात कळून बसल्यात. तांचें बळ विरघळून गेलें. तांची गत आतां बायलां सारकी जाल्या. तिच्या घरांक उजो पेटला. तिच्या दारवंट्यांच्या आडांबे मोडून पडले. संदेशकारा फाटल्यान संदेशकार, निरोप्या फाटल्यान निरोपी बाबिलोनियेच्या राजाक खबर दिवंक येतात. ताचें आख्खें शार जिखून घेतलें. नदींतल्यान पांयांनी पार काडपाच्यो वाटो दुस्मानांच्या ताब्यांत पडल्यो. तिचे किल्ले लासून उडयले आनी तिचे झुजारी थाऱ्या आकांताक सांपडले. ही सगळी खबर राजाक हाडटात, कित्याक सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. बाबिलोनियेचें शार एका मळण्याच्या खोला सारकें जालां. थोडोच वेळ उरला आनी रोखडोच तिका लुवून काडचो वेळ पावतलो. सर्वेस्पर सूत घेता.
नेबुकादनेजारान बाबिलोनियाच्या राजान म्हाका गिरासली, म्हजी सारकी पूड केली. ताणें म्हाका रिकाणें आयदण करून दवरलां. आरा भाशेन ताणें म्हाका आख्खी गिल्ली, म्हज्या स्वादीक मांसान आपलें पोट भरलें आनी ओंकून म्हाका भायर उडयली. सियोनाची पोरजा अशें म्हणटा, म्हाका बाबिलोनियन घाय केल्यात ते तिचेरूच पडूंक. जेरुजाल्यांतलो लोक म्हणटा, काल्देकारांचेर म्हजें रगत बुजूंक. ह्या पासत सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, तुजे वतीन सूत घेवचे खातीर तुजे वाटेन हांव लढाई करतलो. हांव तिची नोद सुकयतलो, तिच्यो झोरी सुकोश्यो करतलो. आनी बाबिलोनिया जातली एक फातरांची रास, एक कोल्यांची धूळ लोकांक शिरशिरो हाडटा तसलो एक जागो, आनी केन्यांचो म्हाल त्या गांवांत कोण आनीक रावचो ना. शिवां भाशेन ते बरोबर गरज घालतात. शिवांच्या पेट्या भाशेन गुरगुरतात. जोरान फडफडटात ते. हांव तांकां एक पिवण तयार करतलो. ते लाल जायसर तें तांकां पिवंक दितलो. आनी सर्फ काळाक ते न्हिदूनच उठतले. न्हिदेंतले आनी केन्नाच उठचे नात, उलयता तो सर्वेस्पोर. मेंढरां भाशेन, बोकड्यां आनी बोकड्यां भाशेन हांव तांकां ओडून सोजीत मारूंक वतलो. बाबिलोनिये पासत विलाप. कितें सांगचें? आख्खो संवसार बाबिलोनियेची तोखणाय कोत्तालो. तिका आतां जिखून घेतली, ती दुस्मानांच्या ताब्यांत पडली. सगळ्या राष्ट्रां मोदें कसलो म्हूण शिरशिरो हाडपाचो जागो बाबिलोनिया जावंक पावल्या. समदीर बाबिलोनियेचेर चडला, ताच्या घोंगेतल्या ल्हारां पोंदाक ती बुडल्या. तिची नोगरां ओसाड पडल्यांत, सुकें कर्देन ओरोणें जाल्यांत. थंय आतां कोण रावना, थंयसरल्यान येती वेती आतां कोण ना. सर्वेस्पोर कुड्ड्या देवांक खास लायता. हांव बाबिलोनियेंत बेल देवाक खास लायतलों आनी ताणें गिल्ल्या तांतल्याय ताच्या तोंडांतल्यान भायर काडटलो. ह्या फुडें राष्ट्रां ताका भोजूंक आनीक वेचिनात. बाबिलोनियेचीं कोटां पर्यान मोडोन पडटलीं. पोरजे म्हजे थंयसरलीं भायर सरून वचात. सर्वेस्पराच्या जळट्या क्रोधाक सांपडना जावंक तुमचो जीव राखात. जोन एकल्यान आपापलो जीव राखचो. बेजूड जावं नाकात. देसान दाग पडल्यात ते आयकून घाबरूं नाकात. एक दाग ह्या वर्सा पडटा, दुसऱ्या वर्सा वेगळोच पसरता. पृथ्वेर जबरदस्ती वसता आनी एका जुलुमदारा फाटल्यान दुसरो जुलुमदार येता. पळयात, बाबिलोनियेच्या कुड्ड्या देवांक हांवें शिक्षा दिवपाचे दीस पावत येतात. तेन्ना प्राण काडटल्यांची प्रेतां गांवांत शिंपडलोलीं आसतलीं. तेन्ना आख्खो देश लोजेक पडटलो. मागीर अंतराल आनी पृथ्वी आनी तांचे भितर आसा तितलेंय बाबिलोनिये पासत आनंदान जयकाराचे नारे सोडटलीं. कित्याक तिचो नाश करूंक वेतात ते. उत्तरे थावन येतले, उलयता तो सर्वेस्पोर. बाबिलोनियेन आख्ख्या संवसारांत खूब जाणांक जिवेशी मारून उडयलीं. तशेंच आतां बाबिलोनिया आपुणूच पडटली. कित्याक इतल्या इस्रायेलाच्या पुतां धुवांचो तिणें जीव काडलो. तिचे तरवारीच्या घांसांतलीं वाटावल्यांत ती तुमी सगळीं पळून वचात. हांगा आनीक रावूं नाकात. त्या पयशिल्ल्या देसांत थावन सर्वेस्पराचो उगडास करात.
जेरुजाल्याक तुमच्या मनांत हाडात, न्हिदेची खबर आमच्या कानार पडना फुडें आमकां लॉज भोगली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या पवित्र जाग्यांनी पोरकी मनशां रिगलीं म्हूण लोजेन आमचीं तोंडां धामचीं पडलीं. पळयात, हांव तिच्या मुर्तींचो चुरो कोत्तलों आनी घायाळ जाल्लीं सगळीं शेकांचे देसांत पिंगोतलीं. असले दीस येतात, उलयता तो सर्वेस्पोर. जरूय बाबिलोनिया अंतराला पर्यान वयर सरत वो आपलें उंच कोश नव्यान बांदून काडीत, तरी म्हज्या हुकुमा कोटां मोडून हुकुमा नास करपी तिचेर पडटले, उलयता तो सर्वेस्पोर. बाबिलोनिये थावन बोबाल येता, काल्देकारांच्या देसान थावन व्हड देसवाटेचो आवाज आयकूं येता. कित्याक आतां खरेंच सर्वेस्पोर बाबिलोनियेक पाड घालता, तिचो व्हड वो कोळकोळ बंद कोत्ता. तिच्या लारांचो आवाज महासागराच्या गरजां सारको आसलो. तिचे भितर ताळयांचो गडगड गाजतालो. पूण आतां निसंटण करपी बाबिलोनियेचेर धांवून येता. तिच्या सैनिकांक कैदी करून व्हरता, तांचे धोनू मोडून घालता. खरेंच सर्वेस्पर म्हणल्यार सूद घेवपी देव. तो फावो ती खास लायनासतना केन्नाच रावना. तिच्या सरदारांक आनी तिच्या बुदवंतांक, तिच्या सेनापतींक, तिच्या अधिकाऱ्यांक आनी तिच्या झुजाऱ्यांक हांव सोरो घालतलों. सर्फ काडलाक ते न्हिदूनच उठतले, न्हिदेंतले आनी केन्नाच उठचे नात. उलयता तो राजा, ताचें नांव सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर. बाबिलोनियेचें घोट्टाण. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, दुस्मान श्रेश्ठ बाबिलोनियेचीं कोटां मोडून उडयतले, तिच्या उंच दारवंट्यांक उजो घालतले. अशें परजांचो वावर निरफळ जातलो आनी थकस घेवन केल्लो राष्ट्रांचो वावर उज्यान लासन धुंवर जातलो. बरोवन दिल्लें बाकीत युफ्रात नदींत उडयलें. जुडाचो राजा झेदेकिया ताचे राजवटकेच्या 4थ्या वर्सा बाबिलोनियेक वचूंक भायर सरलो. तेन्ना ताणें सेरायाक, नेरियाच्या पुताक, मासियाच्या नातवाक आपणा बरोबर व्हेलो. हो सेराया राजमंदिराचो मुखेल कारभारी आसलो. हाका जेरेमियास प्रवाद्यान आज्ञा दिल्ली ती हांगा आसा. बाबिलोनियेचेर येवचें आसलें तें सगळें नोश जेरेमियासान एके कवळेर बरोवन दवरलोलें. मुणगे बाबिलोनिये विरुद्ध ताणें हांगा बरोवन दवरलोलीं सगळीं बाकितां. जेरेमियासान सेरायाक तेन्ना म्हणलें, तूं बाबिलोनियेक पावतोच हीं सगळीं उतरां व्हडल्यान वाचून दाखयनासतना रावूं नाका. मागीर अशें म्हूण सर्वेस्परा हे स्वातेचो बसून कोत्तलोय आनी अशें हांगा कोणूच आनीक रावचो ना. जावं मनशां जावं जनावरां, आनी हो गांव सदांकाल ओसाड पडलोलो आसतलो, अशी तुवें भास दिल्ली. मागीर ही कवळी वाचून जातोच तिका एक फातर बांद आनी युफ्रात नदी मदें वचून ती खोरी पडटा तशी थंय उडय. त्या वेळार ही उतरां म्हण, अशें बाबिलोनिया बुडटली आनी जें नश्ट हांव तिचेर धाडटलों तांतली ती आनीक वयर सरचीच ना. हांगा जेरेमियासाचीं उतरां सोंपतात. देवाचें उतर हें.